इडल्यो करूंक 1 किलो मुठांबो तांदूळ एक 3 घंटे उदकांत बरो करून ताळणे काडणे भिजत दवरिचे. ताचे उपरांत एका किल्याक 100 ग्राम दाळ आमी बरी करून विंगड तांदळान मिक्स करूंक ना, विंगड आमी भिजत दवरिचे ताळणे काडणे. ताच्या उपरांत 3 वरां उपरांत हो तांदूळ बरो करून गंद वाटिचे. तांदूळ विंगड आनी दाळ विंगड वाटिचे. वडल घाल्लो तांदूळ आतां वाटून आयलो. हांवें विंगड दाळ वाटून दवरूंक सांगिल्ली ती हाका फायनली आमी घाली. आतां दाळ आनी तांदूळ दोनी वाटला, बरें वाटला. दाळ मिक्स सेपरेट वाटून हाका घाली. मिक्स जावचे खातीर हाका आमी मिक्स केली. आतां आमी एका किल्या तांदळाक ह्या ग्लासांत 1 ग्लास सूर, ह्या ग्लासांत आमी 1 ग्लास सूर घाली जाय. हांगा सूर हाडले हांव घालता. पीठ वाटताना घाली जाय. पुरा बरें मिक्स जायते देखून. पूण हांवें 1.5 घाल्ल्यान आनी 1 अर्दो लोटो सूर घालता. एका किल्याक 1 ग्लास लेक हांवें हांगा 1.5 घाल्ल्यान 1.5 ग्लास सूर ह्या पिठाक बरशिता. ताचे उपरांत चड वेळ वाटूंक ना. बरसून तक्षण आमी तें ग्रायंडर ऑफ करून एक मोटकेक काडी जाय. उडल आमी तोंदरांत पीठ फुगोवंक दवरलें. आतां फुगलां गे म्हूण पळोवया. पीठ फुगलां. पीठ फुगोवन वयर आयलां. आतां आमी इडल्यो उकडया. आतां गिंडलांक आनी येवन ताका नातलेलें तेल बरें करून आमी पुसूंक आसा. हेणें सायडींकी तेल लागाचें कित्याक म्हळ्यार इतल्यो बऱ्यो उकळाच्यो जाल्ल्यान बरें करून ताका तेल सरयचें. सगळ्या गिंडलांक अशें हांवें म्हाका जाय तितलीं 28 गिंडलां रेडी केल्यान. 2 सेट AFT14 जातात. आनी इसल्यान हांवें तोंदरांत उदक उंड करूंक दवरलां. आनी हें उदक आतां उंड जाल्लें म्हणटना उदक उंड जावन आयलें. आतां आमी गिंडलां दवरून पीठ वती. तेल पुसून गिंडलां आमी दवरलां. पीठ वतना एका सायडीक जावन आमी अर्दें गिंडल ओतल्यार पुरो. कित्याक म्हळ्यार फुगलां जाल्ल्यान तें पीठ वयर येता. तोंदरांचे दमणे दमतना जर तर उदक आसत जाल्यार तें आमी पुसी जाय. नाहीतर तें गिंडलांक पडोन उदक जाता. आनी 15 मिनटां उकडोवंक सोडी जाय. आतां 15 मिनटां जालीं. आमचे इडल्यो उकडल्यो बी पळोवया. वय बऱ्यो उकडल्यात. ऊन लागता देखून लांब एका जायल्यान आमी काडया.
इडला आमी आतां बरें करून उमथींग घाली जाय. सुको आसा जेवो कुडको थंड आसल्यार ते मागीर उदाक जाता. तशें बरें एका नितळ सुक्या कुडक्यार आमी अशें दाखोवन मागीर ताचे वयर आनी कुडको आमी बरो करना थंड करना आमी ताचे वयर एक कुडको घालपी जाय आनी एक 5 मिनटां ह्यो इडल्यो निवोंक सोडी जाय. आतां त्यो इडल्यो निवल्यो तशें आमी त्यो आतां काडया. अशें सकाळच आमी उखलायचे ताचे उपरांत अशें करी जाय. बरें क्लीन जावन इडली भायर आयल्यो. ओके अशें आमी तितकेशें सायडीन अशें करना अशें केलें जाल्यार बऱ्यो सॉफ्ट रितीन इडल्यो येतात. कितेंच हार्ड जायनात. आनी तितल्यो बऱ्यो आनी सॉफ्ट इडल्यो जाल्यात थंडीत जावन मस्त रुचीक जाल्यात. आनी ह्यो इडल्यो फाल्यां सांजेर मुशेर भायर दवरल्यार कांय जायनात. ताचे उपरांत जर तर आमी खावन उरल्यो जाल्यार फ्रिजान दवरन ताचे उपरांत आमकां केदाळां गरज आसात. 1 दिसा उपरांत 2 दिसा उपरांत आमी तोंदरांत ऊब घालून काडल्यार त्यो फ्रेश इडल्यां बऱ्यो आसतात. कितेंच वायट या परमळ आमकां कळना.